एक म्हाका विचारपाक जाय म्हळ्यार विचारपाक सोदतालो की तुमी जेन्ना पयलो लेख बरयल्लो किंवा पयली पोयम बरयल्ली तुमच्या मिस्टराचें रिएक्शन कितें आशिल्लें तेजेर? तो तेन्ना न्याय मिळेल का न्याय हो तो त्या हेचेर आसलो न्ही मिस्टराचेर अशें न्ही तो हांवें म्हणजे कितें तरी झगडपाच्या हितून म्हणजे म्हाजेर अन्याय जाला म्हाका न्याय जाय म्हणजे तसो पॉझिटिव्हूच आसलो तो मातशी सगळींच जाणां न्हिदलेली जागी जायना तशी सगळींच खडबडून जागी जाली गौरी आनी अशें बरोवंक शकता असो प्रश्नचिन्ह प्रश्नार्थक हजबंडा बरोबर सगळ्यांकूच येयलो म्हणजे गौरी एक सादें सरळ सोजवळ भुरगें तें आनी शी कॅन रायट अजुनूय काही म्हजे जे फ्रेंड्स आसात ते म्हणटा तूं मॅथ्स टिचर आसून इतलें बरें कशें बरोवंक शकता हांव मोटेपण मानना पण तें येयलें मनांतल्यान तें हांवें बरयलें. कितें थोड्यांक असो भंय दिसता आसतलो न्हू की हेका काय म्हणप ना लेखान कन्वर्ट करूंक आसा म्हणजे ऍक्च्युली माझे लेखणी हें शस्त्र आसा म्हाका कितें वायट दिसलें जाल्यार इमिजिएटली 2 दिसान पेपरार येता आनी तशें जाता तें पूण कोणाक बरयलां कितें बरयलां तें कोणाकूच कळपाचें ना. हाव टू